हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल DNJ. हो व्लॉग न्हू लास्ट व्लॉगाचो कंटिन्युएशन. ओके, हांव घरा कडेन देवसा मामी तांकां बाय म्हणपाक गेलोलें आनी हें म्हगेलें भावागे घर, हें म्हगे नीस सो सिबल दोगांय बोर खेळटालीं तीं. Jordan, where did you go? Chesley Mom's bullet? बुलेटी रावंड आहा असो म्हळ्यार तो सारको फुलोता, सो ताका भावान वचो एक रावंड मानालो आनी तेच फाटल्यान आमी तांकां बाय बी म्हूण हेंचोय मामी तिंगेली. आनी मामी आमकां सारकी रावताली केदों येतोलीं काय म्हूण. सो हेंचो इवनींग टायम पावली आमी ते जाप दिवपाक आनी जॉर्डन आनी मामी हेंचोय मातशें एकमुखाको उलोयताय आनी टायम स्पेंड कोताय. जॉर्डन कन्फ्यूज जालो हा अशें करून सगळ्यां बाय बी कित्या म्हणटाय काय मो तेकाय तें तितू समजना, ल्हान आहा न्हू तो, हांव मात वयतोली म्हण. पोतून जाता वे वी आर गोईंग, वील नॉट गो बी म्हणटा. आनी हांव जाता ते भाशेन ट्राय कोतालें तेमगे दोगांयगे कॅप्चर करपाक. मामी गेलो आनी बाबा गेलो. जॉर्डन सांगता आपण वचना खंय UK. आनी मागीर वचोय डॅडी येयलो बाबा बोगले. बाबा मातशें बसयलो आपल्या बोगले तेणें तेशें कोन्न. आनी हांवें म्हळें यो बारबो रावय, आम तुगे फोटो क्लिक कोत म्हूण, मॅमरीज उरल्योय न्हू. आनी मामी आलोली, हांवें म्हळें यो तूं यो तुमगे सगळ्यांगेलो काड म्हूण फोटो. सो हांव तेंगे फोटो क्लिक कोतालें. फोटो घेता हांव तशी राव. स्टेडी फोटो काड हांव. आनी बाबागे जावं ओ आमगे जावं हांव जाता ते भाशेन सांगाता क्लिप्स रिकॉर्ड करपा, फोटो काडपा ट्राय कोतालें. ओके, आनी मातशें बसोलें हांव मामी बोगले कडेन. आनी मागीर डॅडी म्हणपा लागलो बाबा एक आपूण रावंड मान येता, आपल्या माश्कोपलाको काम आहा. सो तो तेका घेवन गेलो आनी मातशें वगतान हेचो येयले ते मागीर. हेचो येयले. Jordan, where you went? With Papa? Where? Jordan असे पासे गेलोलो पापा बारबो एक राउंड मानेले ते. Papa gave the phone to someone. What, walkie-talkie? Okay, come now. You enjoyed the ride? Okay. Jordan आज पासोयोच मेटाय. यो. अच्छा, आता आम्ही येयलें बाय म्हणपाक. जॉर्डन येयल्या नानी बाय म्हणपाक. काम रे जॉर्डन, से बाय टू नानी. आनी हिंगा जॉर्डन वचोय ब्लेसिंग घेतालो तेगे पापा कडेन आनी नानी कडेन. हगी नॉट गिविंग फॉर पापा. दिस वॉज अ व्हेरी इमोशनल वन. मामी मातशें इमोशनल जाली. ओके, सो जॉर्डनाक दिसोलें अरे नानी कित्याक रोटकाय म्हूण. सो तेका कोणूय रोडटो चोवपा जायना. सो एक अर्दान घडी तेका दिसोलें आसतलें आपूण कितें केलें काय म्हूण, ही कित्याक रोटकाय म्हूण. सो तो म्हणटा हें आनी कितें जालें म्हूण. तेकाय तें कळना तें नानी कित्याक रोडटी. ओके, सो हांवें म्हळें ड्रॅन्सनाचो उबार म्हूण तेका. आनी सोदां पापा चोड हुस्केत तो. ओके, बरो हागी कोता पापाक. आनी मामी चोय पोतून बाबा बरो हांक्यां घेवन दिसोता, बट ती रोट म्हूण मागीर तो वचना. Big boy, big girl. बरोबर राव. असो भोवनाका रेस्ट कर घरा कडेन. आणखीन बरें चल घे बरें.
आनी हांव हिंग जाती तूं कंट्रोल कोतालें रडपा ना म्हूण कित्या हांव रोड्या मागीर ती आनी चड रोटा आनी म्हाका मागीर तें चोवपा जावपा ना. चल बरी करा हां नानी बोली कोण लाव टेक केयर से सी यू नेक्स्ट ईयर चलो बाय चलो बाय. हांवें जायतें कंट्रोल केलें म्हाका बट कारां येयलें म्हणटरी म्हाका आनी इल्लें फील जालें अशें. मामी तेंक बाय मुळे मामी रटाली सो इंगलाय मातशें ग्रोटो गे आनी या आनी सोदांचे भाशेन UK वचून पयलें आमी हिंगा ग्रोटोको येताय रोजार कोन्न घेवन वयताय. ओके सो सेंट एंटनी ब्लेसींग हांग जाय तेका लागून हांव बरें ब्लेसींग बीन घेयलें आनी मागीर वायसोलें घार वचपाक. सो मामी तेंक बाय कोलें सेंट एंटनी ग्रोटो उमोय बी घेयलो आनी हिचे आतां वयताय घारा. ओके आनी फाल्यां अर्ली मॉर्निंग बाय 4 o'clock एश बी भायर सरों पडटलें. सो ऑलमोस्ट जालें अशें पॅकींग थोडेशें सुबेज जालें तें मागीर कोरियर कोतोली आनी चोया मागीर मेळ तुमकां. ओके आनी चोय आमी न्हेसोन बीन रेडी जालीं भायर सरपाक एअरपोर्टार वचपाक तेज पयलें प्रेयर स्टार्ट केलें फादर डायलनान बरें कोन्न आमकां राखोन सांबाळून वचची म्हूण प्रेयर कोन्न आमी भायर सरलीं आनी हांव चोय ब्लेसींग घेता आतां भायर. आनी हो जेन्ना वचपा टायम येता न्हू तो इतलो डिफिकल्ट आसता बाय मुडपाचो आमगेलें गाडीज इतुलें हेवी जाता फॅमिली फाटल्यान दोन वचपाक बट मातशें गाडीज स्ट्रोंग दोन वचपा पडटा टू हॅव अ बेटर फ्युचर आनी भुरग्यांगे फुडार बरो जावपाक. सो गायज गुड मॉर्निंग आमी थंय पावली एअरपोर्टाचेर. ओके आतां आमकां फादर डायलन सोडून गेला आनी थंय भितर वयताय. ओके भितर वचून सगळें जालें म्हणटरी मागीर मेळटा तुमकां.
इंचो भितर जाताय जाली हॉलिडे काबार बरी गेली हॉलिडे लॉंग हॉलिडे मारलोली बी एन्जॉयड ओके बट मातशें हेवी जाता वयता आसतना येवपा बरें जाता बट हॅव टू गो न्हू आं कितें अली आहाय न्हू हें कर पयलें आसपा जाय न्हू रे आम मातशें बेगीन पावलें ओके सो तेंगे कावंटर स्टाफागे तेंगे ब्रिफींग चलता हें चोय सो मातशें रावपा पडटलें बट मातशें बेगीन पावता तूं बरें न्हू डोमेस्टीक फ्लायट इज 1 hour बिफोर आनी इंटरनॅशनल फ्लायट 3 hours आम मातशें 2 hour बेगीन पावलें सो कावंटर ओपन जालोलो ना मातशें रावताय लेट्स सी आनी जॉर्डन हो चोय मोपा एअरपोर्टार भोंवता हिंग तेंगे चोय मॉडल एस केलो आहलोलो सो तो चोयतालो जॉर्डन जॉर्डन कार घेवन येला चोय शमी कोणाचे बॅटरी कार घेवन येला गेल ते पाट चेस घेवन येलो तो सो चेस आज 2 येल दिसत म्हाका तो घरा हाडना चेस मामा गोडे हाडल्या पार्सेलां धाडटली ओके सो जालें एक 5 मिनटां नगोत कोताय ही कावंटर एक पार्टी बॅगेज भितर चॅक इन जाल म्हणटरी मागीर फ्री ओके मागीर मातशें फ्रीली भोंवपा मेळटलें बट आमकां बॉम्बे हॉल्ट आहा मे बी आय थिंक 4 hours की तुका हॉल्ट आहा ओके एका आहा आमगे फ्लायट इंटरनॅशनल फ्लायट सो थिंग म्हाका दिसता म्हाका बॅगेज काण पोतून घालपा पडटली ओके हांव एज्यूम कोन्न आसलोलें की एकूय लायन म्हण थ्रू चॅक इन जातो काय म्हण बट बॉम्बे म्हाका सद्दां गेले ते पाट येता आसतना करपा पडो आमकां बॅग काण हांकां पोतून घालपाक पडो न्ही चॅक इन करपाक हे पाटी बी करूंक पडो दिसत म्हाका ओके सो मातशें बॅग चॅक इन कोताय आनी मागीर मेळटा तुमकां आतां जालां आमगे सेक्युरिटी आतां वयताय मातशें बसपाक टायम आहा जाय तो ओके वेटा मातशें अदल बदल करपा पडो आमकां juice you don't want okay go near dada I'll get and come आनी अर्ली मॉर्निंग बाय चल्ली न्हू घराको च्या पी म्हळ्यार बाप पियो ना सो हांव ताका भूक लागून आसतली कितेंय दी म्हणपा लागलो सो हांव ताका खंयचो ज्यूस व्हरपा येयलोलें आनी हेंचे अवेलेबल आहलोलें आनी हांवें बिस्किट्सूय कॅरी केल्ल्योय बाबाक जीम जॅम तेगे फेवरेट सो चोय जीम जॅम खाता eat अरे फुल why you put bite and eat ना आमनो इंचो वेटिंग एरिया बसून हाय आनी बुलीन हातालें मामान थोडी बुलीन पॅक करून दिल्ली ओके आनी बॅगेज जालें आमगेलें क्लियर्ड आतां बट थोडोसो 2-3 किल काय एक्स्ट्रा जालो ओके एअर इंडिया ती एज इट इज हिंगा मातशें नाटक आसताय तेंगेली बट 23 जावपा तो 23.30 23.40 तेश कोन्न आहलो आमगेलो ते सोगले हांगे 6 जाणांगे बॅगांगे ते पॉयंट आहले ते एकठांय केले आनी तेश कोन्न तो वेट सुबेज जालो ओके नियरली 3 kgs कितें सुबेज जालो सोड म्हळ्यार सोड हांवें मागीर काडपा पडलो कारण मागीर हांवें चोय हँड हितूं हाडा कॅबीन हितूं ओके सो दॅट वॉज अ स्मॉल थिंग बट अदरवायज हेर सगळें सेक्युरिटी बीन सगळें जालें आनी आतां हेंचो वेटिंग हितूं हांवें टायम आहा जॉर्डन हो चोय आहा बिस्कीट खाता Good morning, ladies and gentlemen. Requesting a kind attention, please. This is a main teaching announcement for Mr. Naveen Kumar. I repeat, this is a Kona main teaching announcement announcement for Mr. Naveen Kumar. Okay, my beta, huh? 6E2102 Goa to Delhi. Requesting Mr.
our flight is coming. What, Baba? Look, Mama, our flight is coming. Flight? आनी होरे म्हटल्यार वय आमगेलो एयरक्राफ्ट आमगे फ्लायट एअर इंडियाची आहलोली आनी तुम पयलीं व्लॉगां सांगिल्ले ते भाशेन आमी कतार एअरवेज बूक केलोली येता आसतना अप एंड डावन रिटर्न टिकेट बट बिकॉज ऑफ दॅट वॉर इश्यू एंड ऑल ती आमकां कॅन्सल करून एअर इंडिया काडपाक पडली सो होचो येता आमगेलो एअरक्राफ्ट आतां जायतो टायम आहा फ्लायट बोर्ड करपाक ओके सो आमगे बोर्डींग आनी ही आमगेली जर्नी गोवा टू बॉम्बे आनी माय ऑनवर्ड्स जर्नी बॉम्बे टू हिथ्रो इंटरनॅशनल फ्लायट सो तें सगळें ऑल तें रिकॉर्डींग हांव तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान दाखयतलें ओके हो व्लॉग आतां हिंगा एंड कोता डोंट फॉरगेट टू वॉच माय नेक्स्ट व्लॉग ओके कंटिन्यू कोतोलें सो डू लायक शेअर एंड कमेंट एंड आय विल सून सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग टेक केअर बाय बाय